NSUI गोंयच्या शिष्टमंडळान नर्सिंग शिक्षण संस्थेचे प्राचार्य बांबोलीम आणि भलायकी सेवा संचालक हांचेकडेन मिळून नर्सिंग विद्यार्थ्यांका क्लिनिकल कर्तव्यांवर परिणाम जावपी बशींचा उणाव आणि योग्य कॅन्टीन नाशिल्ल्यान अशा प्रश्नांचे निवेदन सादर केले. तेच बरोबर बेगोबेग हस्तक्षेपाची मागणी केली. आयज NSUI गोवाची टीम आमी आयज डायरेक्टरा मेळपा आयिल्ले, डायरेक्टरेट ऑफ हेल्थ सर्विसीस. तशेंच आमी इन्स्टिट्यूट ऑफ नर्सिंग कॉलेजीच्या प्रिंसिपलाकूय मेळून आयिल्ले. आयज तांकां मेळपाचो कारण म्हणल्यार आमकां जायते भुरग्यांनी अप्रोच केलो की त्या कॉलेजींत ती जायती इश्यूज फेस करता म्हणून, आनी तातूंतले थोडे इश्यू सांगपाचे म्हणल्यार एक बसीचो इश्यू आशिल्लो, दुसरो कॅन्टिनाचो इश्यू आनी तिसरो म्हणल्यार त्या कॉलेजी भायर रम्बलर्स आनी स्पीड ब्रेकर्स ना म्हणून. सो बसीचो इश्यू सांगपाचो म्हणल्यार त्या कॉलेजींत 4 बसीज आसा, तातूंतली एक बस ऑपरेशनल आसा, दुसरी बस बंद पडल्या खंय आनी 2 बसीचे पासिंग सोंपल्या खंय. आनी कशें आसा त्या सकाळ फुडें भुरगीं त्या कॉलेजी वचून रिपोर्ट करता आनी तांकां रिपोर्ट केल्लो म्हणटकीच तांकां एटेंडन्स मेळटा आनी थंय सावन त्या बसीर चडून तांचें पोस्टींग आसता. इथं GMCंत आसतना नियरबाय खंयच्या हेल्थ सेंटरान तांचें पोस्टींग आसता. आनी त्या कॉलेजींत मोर दॅन 400 भुरगीं आसात आनी बसीची सिटींग कॅपॅसिटी फकत 30च आसा. आनी खुबशे भुरग्यांक कशें प्रॉब्लम जाता की जेन्ना एक ट्रिपी ती बस 30-50 भुरग्यांक घेवन वता जाल्यार बाकीच्या 250 भुरग्यांक रावचें पडटा आनी जेन्ना तांकां रावचें पडटा तेन्ना तांचें रिपोर्टींग टायमार जायना आनी रिपोर्टींग टायमार जायना तेन्ना त्या हॉस्पिटलाचे या त्या हेल्थ सेंटराचे डीन नर्सीस तांकां क्वेश्चन करता की ती लेट कित्याक पावता काय म्हणून सदांच. आनी एवरी टायम सेम रिजन सांगपाक की बस सारकी ना या बस चलना या बसींत टायमार पावना. हें एक फोटींग कशें अशें जाता भुरग्यांचे सिच्युएशनार पळोवपाक गेल्यार. सो ताचे खातीर आमी रिक्वेस्ट केल्ले डायरेक्टराक आनी डायरेक्टरानूय आमकां आश्वासन दिलां. तशेंच प्रिंसिपलानूय एक लेटर बरयल्या खंय डायरेक्टराक की तांकां एक एडिशनल बस जाय म्हणून. आनी एज पर प्रिंसिपलान आनी डायरेक्टरान सांगलां की ती बस तांकां बेगीचे बेगीन तांकां असायन करून तांकां दितलें म्हणून, सो दॅट हे जे इश्यू भुरग्यांक फेस जाता ते तांकां जावचें न्हू म्हणून. आनी दुसरो इश्यू सांगचो म्हणल्यार तांकां कॅन्टिनाचो इश्यू एक प्रॉब्लम आशिल्लो. त्या कॉलेजींत एक बेजीक कॅन्टीन ना. सो जायते भुरगे खंय आमचे नॉर्थ गोवांतल्यान एक्स्ट्रीम नॉर्थ गोवांतल्यान येता, कोण सावथ गोवांतल्यान येता, तांकां सकाळ फुडें लंच कॅरी करपाक या ब्रेकफास्ट कॅरी करपाक जायना. सो आनी नियरबाय थंय खंय तांकां एक बरें फूड फॅसिलिटी ना म्हूण कॅन्टीन ना. सो भुरग्यांक कितें प्रॉब्लम जाता की सकाळ फुडें कोण लंच करना, सकाळ फुडें ब्रेकफास्ट करना आसतना कोणाक लंच पासून करपाक मेळना टेम्पररीचें. सो त्याच्या खातीर आमी तांकां एक बेसीक कॅन्टीन फॅसिलिटी मागल्या त्या कॉलेजींत. आनी प्रिंसिपलान म्हणलें की एक सर्वे करून तांकां जितल्या भुरग्यांक कॅन्टिनाची फॅसिलिटी जाय आनी जितले टिचरीकूय जाय ती सर्वे करून ते पळयतले की एक बेगीच्या बेगीन तांकां एक बेजीक कॅन्टीन फॅसिलिटी तो तांकां एवेलेबल करतलो. आनी तिसरो इश्यू सांगपाचो म्हणल्यार जेन्ना कॉलेजी त्या कॉलेजी एंटर जाता त्या कॉलेजी भायर रम्बलर्स आनी स्पीड ब्रेकर्स ना आनी थंय व्हेहिकल्स आनी फास्ट वता आनी भुरग्यांक जेन्ना ती क्रॉस करता तेन्ना तांकां त्रास जाता. सो त्याच्या खातीर आमी तांकांय रिक्वेस्ट केलें की ती डायरेक्टरेट ऑफ ट्रान्सपोर्टाक एक लेटर बरोवन थंय रम्बलर्स नाजाल्यार एक सायनबोर्डाचो एक बेगीचो बेगीन बंदोबस्त करून भुरग्यांक जो इश्यू फेस जाता तोय सॉल्व करचो म्हणून. आनी ओवरऑल आमी जो इश्यूज आयज तांच्या मुखार मांडले आनी तांकां सांगलें डायरेक्टराक आनी प्रिंसिपलाक, तेमी आमकां आश्वासन दिलां की ते बेगीचे बेगीन हे इश्यूज ते ऑन फास्ट ट्रॅकार घालून ते सॉल्व करतले म्हणून. थँक्यू.